Like, subscribe, and get notified. The Town and Country Planning Department at KPM has become a major bottleneck for the public, applicants being forced to wait several days even for a single zoning approval. At present, Deputy TCP Planner Rosianne Dennis is holding additional charge of 3 offices: Vasco, KPM, and Kankona. Due to this arrangement, files are getting delayed, causing serious inconvenience to the public. हांव आसा टावन एंड कंट्री प्लानिंग डिपार्टमेंट केपें हांगा आनी आतां पळोवंक शकतात हे जे आतां फाटल्याच्यान बसल्या ते लोक खंय तरी आपले आपले कामां घेवन येयल्ले आसात. ती जावं तेंची जोनींग या बाकीचे कसले डॉक्युमेंट जे टावन एंड कंट्री प्लानिंग डिपार्टमेंटाक करतात. आतां हांगा पळोवपाक गेले खंय तरी जे लोक आसात तांकां हांगा गैरसोय जाता आनी हेजे फाटल्यान कारण म्हणल्यार हांगची जी डेप्युटी टावन एंड कंट्री प्लानर आहा तिका 3 कडेन चार्ज आसात. ते म्हणल्यार केप्यां, काणकोण आनी वास्को. आतां हे जाल्ले कारणान जे हांगा लोक मदीं येवपी आसात तांकां केन्ना तेंचें काम जें आसा हें टायमार करून मेळना. ते खातीर जे लोक आसात ते खंय तरी सारके रागान आसा की आमकां एक बारीक बारीक काम करपाक जाय जाल्यार खंय तरी कितलेश्योच पावटी मारपाक पडटा. आनी ते लोक जे आसात ते TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे हेजे कडेन रिक्वेस्ट करता की जे आतां जे डेप्युटी टावन एंड कंट्री प्लॅनर आसा तांकां खंय तरी हांगाच खंय तरी हांगा एकूच मनीस हाडून ताका हांगा चार्ज दिवचो. जेणे जे लोक हांगा सांगें केपें सान हांगा येतात जे आपली कामां करपाक तेंची कामां जी आसा हे बेगीन जातली आनी तेंची प्रॉब्लेमां जी क्रिएट जाता की ती खंय तरी स्टॉप जातली. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरव सतरकर. आज हांव गव्हर्मेंट ऑफ गोवा टावन एंड कंट्री प्लानिंग तालुका ऑफिस केपें, सांगे आनी केपें गोवा हे TCPचें ऑफिस आसा हे 2 तालुक्या मर्यादीत आसा, सांगे आनी केपें. आनी हांगा भानगड अशी आसा की जो पळय डेप्युटी टावन प्लॅनर आसा ताका टोटल 3 कडेन चार्ज आसा, एक केप्यां, काणकोण आनी वास्को. आतां हितून जालें कितें की जो डेप्युटी टावन प्लॅनर आसा केपेंचो ताका जर 3 कडेन जर चार्ज आसो केपें, काणकोण आनी वास्को जाल्यार जो टावन प्लॅनर आसा डेप्युटी टावन हांगा कितलींशीं कामां पेंडींग उरतात. फॉर एक्झाम्पल NOC, झोनिंग सर्टिफिकेट्स म्हयनो 2 म्हयनो मेळच ना, कारण तेंगे अल्टरनेटीव फक्त 2 डेज हांगा आसपाचे. प्रत्येक डिपार्टमेंटात तेंगेले ऑफिसांनी 2 अल्टरनेटीव ताका आसतात. आतां प्रश्न असो आसा की गव्हर्मेंट कितें म्हणटा तुमकां सगळे फास्ट फॅसिलिटी मेळटाय, तुमकां बेगीन फॅसिलिटी मेळटाय जाल्यार हांगा एक झोनिंग सर्टिफिकेट 1.5 म्हयन्यान मेळटा. आमकां चलन बँक ऑफ इंडिया चलन भरून सुद्दां आमकां 1.5 म्हयन्यान कित्याक झोनिंग मेळटा. NOCs 3 म्हयन्यान मेळच ना. सो हें कितें चलना गोंय सरकारा भितर.